India's leading institute for medical engineering and foundation preparation is now in Vasco, Ponda and Mapsa. Fulfill your dreams of becoming a doctor or engineer with Akash Byju's. Enroll for instant admission cum scholarship test. Admissions open. आमच्या पुर्विल्यांनी श्रीष्टीचो सांबाळ केल्लो. आमच्या गोंयान आदीं शेतां भाटां आमी रोयताल्यो. पूण आतांच्या आधुनीक काळांत जायते फावटी उदरगतीच्या नांवान ही आमची सोबीत परंपरा श्रीष्टीचो सांबाळ करूंक, आमच्या शेतां भाटांचो सांबाळ करूंक आमी आमची जबाबदारी मातशी सोडून दिल्या. आमचो पाप सायब फ्रांसिस्क आमकां उगडास करता की श्रीष्टी आमकां देवान दिल्ले उत्तम देणे. आदी आमी रोयतालेत मानायांक, बायलांक, भाड्याचे आडू. मागीर आमी आमकांच ह्या शेताचो पोरसांचो मोग सिमिनारिस्तांक तशेंच पाद्रींक लागचे खातीर आमीच तातूंत मिसोड जावंक लागली. हे भाशेन आमच्या लागीं जमीन आसा ती आमच्यांनी घडये आनी कित्याकूय वापरूंक जाताली, पूण ती एग्रीकल्चरल लँड म्हणटकूच ती आमचो बिशप जाता तितली एग्रीकल्चर धरूंक वावरता. आमी हें सगळें आमीच आमचे उसनोगी कोता. पळय म्हणजे आमी सिडींग करपाचें, मागीर तीं झाडां व्हडलीं जालीं म्हणटकच बिडींग करपाचें सदां. मागीर तांकां केन्नाच आमी मॅन्युअर्स घालताय, कंपोस्ट घालताय, कसलीं पेस्ट एन्ड डिजीज म्हूण लागलें जाल्यार तें आमी तांकां ऑर्गेनीकचें नीम ऑयल बीन तेंचेर स्प्रे करून जावन जाता ते भाशेन तांकां कंट्रोल करपाक ट्राय करता. खुशालकाय भोगली कित्याक आमकां फस्ट टायम अशें एक्सपिरियन्स मेळटलो म्हूण देखून हय म्हाका खूब खुशालकाय मेळ्ळी.